इश्टानो हालींच मोपा एअरपोर्टाचेर पार्किंग फी वाडयल्ल्या वयल्यान बरोच बोवाळ जाल्लो। थळाव्या टॅक्सीवाल्यांनी ह्या वयल्यान जेन्ना आवाज केलो तेन्ना ताका एक पॉलिटिकली मागीर एक तो इश्यू जावन रावलो। थंय मागीर मनोज परब गेलो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो, मागीर विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड आनी बरेचशे पॉलिटिकल लिडर्स थंय जमा जाल्ले आनी तांणी ती जी फी वाड जाल्या पार्किंगाची ताका विरोध केल्लो। 80 रुपया वयल्यान 200 रुपया अशी ती पार्किंग फी वाडिल्ली। सर्वसामान्य मनशाक आनी थळाव्या लोकांक ताचो त्रास जाता हो विरोधाचो मुद्दो आशिल्लो। लोकांक दिसलें की हें सगळें जाल्या उपरांत फी कॅन्सल जाली काय कितें, वाडीव फी 80 रुपया उरले काय कितें असो एक प्रश्न खुबश्या जाणांच्या मनांत येवपाक शकता। पूण इश्टानो तशें कांय जाल्लें ना। थंय फी 200 रुपयाच जाल्या आनी दर 10 मिनटां उपरांत ती फी वाडत आसा। म्हणजे 200 आसा आनी जर 10 मिनटां वाडली जाल्यार आनी 200 आनी जर वाडली जाल्यार आनी 200 अशे तरेन थंयच्या प्रशासनान ही लोकांचेर फी वाड लागू केल्या आनी तातूंतल्यानय पयसो कसो काडप हाची थंय ताणें एक वेवस्थीत सोय करून दवरल्या। हालीं आमकां स्वता हांवें हो अनुभव घेतला। एअरपोर्टाचेर फाटीं एक दीस जेन्ना हांव गेल्लो तेन्ना वादळी वातावरण आशिल्लें, विमानाक लँडींग करूंक मेळनाशिल्लें। कोण तरी येवपाचो आशिल्लो, ताका पिकअप करपाक जेन्ना हांव गेल्लो तेन्ना हांव मातसो बेगीन पावलो, कारण विमान एकदांच सकयल देंवपाचो प्रयत्न विमानान केलो, परत तें वयर गेलें, परत सकयल आयलें, परत ताणें वयर आकाशांत वचपाचें हें केलें। अशें ह्या हातून वेळ जालो आनी थंय जेन्ना रावचो पडलो जाल्यार 400 रुपया फक्त थंय रावला हाचें कारण दिवन ताणीं फी घेतली। पयशे दिवपाचो प्रश्न हांगा ना, पूण चूक तुमची खंय तरी टॅक्निकल प्रॉब्लेम जाल्लो, विमानाक देंवपाक मेळनाशिल्लें आनी आमी जे लोकांक म्हणजे जे कोण लागचे तांकां हाडपाक आमी गेल्ले तांकां बशिल्ले कडेन हो जो भुरदड बसता वाडीव फीचो किंवा एक्स्ट्रा जे आमकां दिवचें पडटा, हें कित्याक? गोंयकारांनी हेच खातीर एअरपोर्टाक खातीर आपली जमनी जागे आनी बाकीचें सगळें दिलें, आपले गांव दिले, आपले आडेकडेचो परिसर उद्ध्वस्त करून सगळे हातून घेतलो की एक गोंया खातीर बरो एअरपोर्ट, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाय। पूण अशे तरेन समजा जर लोकांची लूट जाता जाल्यार तो एअरपोर्ट गोंयकारांक शाप काय वरदान हो एकदां परत प्रश्न लोकांच्या मनांत साहजीकपणान उपस्थित जातलो।